on 1st May tomorrow. We are celebrating more than 132 years of May Day. It's an international working class day. आंतरराष्ट्रीय कामगार दिन आणि या आंतरराष्ट्रीय कामगार दिवस ज्यात आम्ही गोंयांत ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेस हे मनयता दर वर्सा लगातार 50 आनी 5 वर्सां आम्ही मे डे गोंयांत मनयता सून आफ्टर लिबरेशन. ह्यो मे डे एका भाशेन खूब महत्वाचो आमचो आसा, कारण दिसान दीस कामगाराचेर हमले, कामगार वर्गाचेर हमले वाडत वतात. गरीब गोर लोकांचेर अत्याचार वाडत वता, बायलांचेर अत्याचार वाडत वतात, दलितांचेर अत्याचार वाडत वतात, भुरग्यांचेर अत्याचार वाडत वतात, शेतकारांचेर अत्याचार वाडत वतात. अशा वेळार ह्यो मे डे आमी सेलिब्रेट करता, मनयता. ह्यो फक्त एक दबाज्यान मानवपाचो दिसूच न्हय, ह्यो फक्त आमचे अचिव्हमेंट्स जे केल्यात ताचेर आमी मौजा आनी संतोष आटावपाचो दिसूच न्हय, पण त्याच बरोबर बारीकसाणेन नियाळ करपाचो. कामगार वर्ग आणि गरीब गोर लोकांची परिस्थिती, सामान्य लोकांची परिस्थिती समाजान खंय पावला ती आयज सर भोंवतणी आमी जेन्ना पळयतात, बेकारी सगळ्यांनी पसरलेली आसा. 1,40,000 तरुण गोंयच्या एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीच्या लायव्ह रजिस्ट्राचेर तांची नांवां आसात. दिसान दीस कंपन्यो रिट्रेंचमेंट, क्लोजर हे जावन बंद जावन कामगारांक कामांतले काडून उडयता. आता एक इन्स्टिट्यूशनल हमलो कामगारांचेर जाला, ते म्हणल्यार मायनिंग क्षेत्रांत जितले लोक काम करता, डायरेक्टली 35,000 कामगार 15 मार्च 2018 सुप्रीम कोर्टाच्या आदेश येतसून कामांसून भायर पडले म्हणपा जाता. आनी आयज काल मिनेर कामगारांक काडपाक फाटिना. 35,000 कामगार म्हणल्यार आनी सुमार 40,000 कामगार 1,40,000 प्लस अनदर 40,000 म्हणल्यार जो बेकारांचो आंकडो आनी वाडलो. येद्या धाकटुल्या माणकुल्या गोंयांत जेन्ना लोकांचो टोटल संख्या लगभग 18 लाख आसा, तातूंत जर 1,80,000 कामगार जर बेकार आसा, तेन्ना एक विचित्रच न्हय, एक गंभीर प्रश्न जावन आसा. त्याच परी आमचे कितलेशे युवक, लगभग 15,000 तरुण दर वर्सा कॉलेजींतल्यान कामाच्या क्षेत्रांत येतात. दे आर कमिंग इन द एम्प्लॉयमेंट मार्केट. तांकां फुडार ना. ह्यो 4 वर्सांचो जो सरकार, मोदी सरकार, ह्या मोदी सरकार 4 वर्सां जाली. बीजेपी सरकारान कडल्यान कामगार वर्गाचेर फक्त जुलूम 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 आमी भोगला. 16 मार्च ह्या वर्सा मोदी सरकारान, बीजेपी सरकारान गुपचूप एक कायदो हाडलो. तो कायदो म्हणल्यार स्टँडिंग ऑर्डर्स ऍक्ट. ताका एक अमेंडमेंट केलो आणि त्या अमेंडमेंटा उदेशी जे स्टँडिंग ऑर्डरान फिक्स्ड टर्म कॉन्ट्रॅक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट, फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट म्हणून एक क्लॉज घालो. तो फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट म्हणल्यार थोड्याच दिसांक, थोड्याच म्हयन्यांक, थोड्याच वर्सांक, जितली वर्सां तुज्या अपॉइंटमेंट लेटरान ते बरयतले यू आर ऑन फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट, तुजो
जो 1 वर्स किंवा 2 वर्सां जाली जाल्यार तुका कामांतले काडटले. फॉस्काची काडी पेटोवन जशी भायर मारता, expendable, the employments will be made expendable. There will be no permanent employment. Permanent म्हणलेले कामगार आसचे ना येवच्या वर्सांनी. आणि त्या कामगारांक हायर अँड फायर ही परिस्थिती आसतली. कामार घेतले, फाल्यां तूं नाका तो काडून उडयलो, काम जालें वयज मेलो. प्रॉव्हिडंट फंड, ESI, ग्रॅट्युटी, रिट्रेंचमेंट कॉम्पन्सेशन, ज्यो सवलत्यो कामगारांक आसूंक जाय त्यो सवलत्यो आसच्यो ना. जरी सरकारान सांगला हे अदर एनेबलिंग लेजिस्लेशन्स विल बी मॉडिफाईड, ते काय मॉडिफाय करूंक ना. त्याच बरोबर कॉन्ट्रॅक्ट जो लेबर ऍक्ट जांतू कॉन्ट्रॅक्टर नवो येवं पोरनो वचूं कामगार उरतले. दॅट कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम ऑफ एम्प्लॉयमेंट जे आयज खुबशा कंपनींनी आमी पळयतात, जुवारींत, MPTंत, गोवा शिपयार्डान, जे कॉन्ट्रॅक्ट कामगार, एक कॉन्ट्रॅक्टर गेलो जाल्यार दुसरे कॉन्ट्रॅक्ट कामगार, ते कामगार जे काम करता ते कंटिन्यू जाता. कॉन्ट्रॅक्टर आसूं किंवा गेलो वा नवो येवं, ते कॉन्ट्रॅक्ट कामगार चालू आसता आनी कंटिन्यू आसता. ते फाल्यां आसचे ना. कित्याक हे फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट येतकूच कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम विल बी डिसेबल्ड. सो ह्या परिस्थितीन कामगाराचेर जो हमलो जाता त्या हमल्याक कामगार तोंड दिवपाक जाय, कामगारांचो एकवट वाडोवपाक जाय, हे सारकें अवश्य आसा. त्याच बरोबर ह्या वटेन बेकारी, त्या वटेन आमकां म्हारगाय सोंसची पडटा. सरकाराच्या योजने खाला गोंयांत आयज 325 रुपीज अकुशल कामगारांचो पगार आसा. आमचो ह्या मे डेचो रॅली हातूंत आमी स्पश्ट करता, कमीच कमी दर दिसाक अकुशल कामगारांक 700 रुपया पगार मेळोवंकूच जाय. समकुशल 800, कुशल 900 रुपया आणि विपरीत कुशल जो आसा हायली स्किल्ड ताका 1000 रुपया दिसाक पगार मेळपाकूच जाय. ह्यो आमचो डिमांड आसा आनी आमी सरकाराक चड वेळ दिना. जून जुलय म्हयन्या भितर जर हें जायना जाल्यार गोंयभर आमी हाचेर चळवळ करतले हें निश्चित. मायनिंग बंद जाला. सरकाराच्या बेजबाबदारेक लागून हे मायनिंग बंद जाला. गोंयचो फुडार मनान दवरून, गोंयच्या निसर्गाचे इंट्रस्ट मनान दवरून बेगीच्या बेगीन मायनिंग चालू जावपाक जाय. आनी जरी तर चालू जायना, AITUCन थारायला की आमी कसलेच नो होल्ड्स बार, with no holds barred, we will have an agitation. We will mobilize people as we have done before. आमी जशे पहिले गोवा मायनिंग पीपल्स फ्रंटाच्या नेतृत्वा खाला, बावट्या खाला, आमचो कॉम्रेड सुहास नाईक कन्व्हिनर, ताच्या लिडरशिपे खाला गोंयभर आमी मायनिंग क्षेत्रांत जितले लोक ते संबंधित आसात, डिपेंडंट आहात, आउट दियर लायव्हलीहूड, त्या सगळ्या लोकांक एकठांय करून आमी एक भक्कम चळवळ गोंयभर करतले हें निश्चित. मायनिंग चालू जावपाक जाय. मायनिंग कॅनॉट बी all the time relegated to the status of the dustbin as far as Goa is concerned, keeping all concerns in mind. आमचो सरकारा लेगीत डिमांड आसा, immediately start mining by setting up a mineral resource corporation. First May आमी म्युनिसिपल गार्डन रॅली काडटले आमी क्रांती सर्कला कडल्यान. ज्या क्रांती सर्कलाचेर पयर जेन्ना मायनिंगाचे कामगार येयले तांचेर एक आक्रमण जालो पुलिसांचो. वी कंडेम्ड इट आनी वी कंडेम इट. ह्यो आक्रमण जालो कित्याक आपल्या लायव्हलीहुडा खातीर येयल्ले. पण त्याच जाग्या वयल्यान आमी रॅली काडटा पणजे शहरान आनी आमी हांगा चर्च स्क्वेअर नियर द गार्डन, म्युनिसिपल गार्डन आमी सगळे जमतात. कित्याक
ह्या मे डे दिसा इतली गरमी आसता की आझाद मैदान कॅनॉट गिव अस दॅट शेड. सो हांगा आमी मातशे शेडेड प्लेस आमी मेळटात आनी आमचो कार्यक्रम सुमार 1.5-2 वरां आसतलो आनी ह्यो मे डे दिसा पणजे शारांत आमी जमतात. आयज ह्या मे डेच्या ऑन द ईव ऑफ द मे डे I call upon all the working class in Goa, all the working people in Goa, that we must unite our forces to fight against the rabidly anti-working class policies of the government. And all these employers put together with the Modi government, the corporates, all the communal forces, and everybody has come together to hoist this government up as the BJP NDA government. So this government has to be shown the door, and if we working class cannot come together, we will all perish. That is the message of the May Day. तो revenue government anes घेवचो, तो दुसऱ्यांक कितें वांटचो? Why should government be a person who is selling this particular why should the government sell our basic resource? Government sell our wealth to again capital. Why we should be people who are helping the rentiers? Why should we be a rentier? Why should the government be a rentier who is collecting rent from the capitalist class? The government has to take the initiative. Problem is, हे जे सत्तेर आसात हेंका कोणाक गट्स ना, हेंका कोणाक दम ना, हेंका कोणाक विजन ना, आणि हेंका कोणाक आमच्या गोंयचो मोग ना. तेका लागून तेंका मायनिंग कॉर्पोरेशन करपाक भितात. त्या सगळ्या ढरपोक हांव म्हणटा कोण पळय मायनिंग कॉर्पोरेशन ओपोज करतात ते सगळे भितकुरे ढरपोक, कांय दम ना आणि सगळे करप्ट. कित्याक ते करप्ट आहा म्हणून ते मायनिंग कॉर्पोरेशन करपाक भिता. मिनेरांचेर केशी आसात that they have swindled the workers, they have swindled the state, they have done illegalities. लाखांनी त्यांनी चोरला अशें म्हणून त्यांचेर खुल्लम खुल्ला आरोप आहा. आणि शाह कमिशनान क्लियरली आपल्या रिपोर्टान बरयला, मिस्टर मनोहर पर्रीकरान बरयला, मातशे 10,000 करोड कमी सांगले, 25,000 करोड, पण शान ते 35,000 करोड केले. आणि आता काय पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशनान 65,000 केले. It is growing exponentially. We are not into figures. We are against all the fleecing that they have done. You go into this, you catch those people who have done defrauded the government exchequer. तुम्ही तुमचेर आरोप आहा खुल्लम खुल्ला, जिवंत आरोप आहा, त्या ज्वलंत आरोप आहा, आणि त्या वेळार तुम्ही कामगारांक काडटा. तुमच्या लेगीत तुमचेर असलो आरोप आहा, तुम्ही तो डिनाय करूंक ना. तुमच्या लेगीत कोठ्यांनी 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 रिझर्व आहा, त्या वेळार तुम्ही कामगारांक कित्याक काडटा? So you condemn the retrenchment? Absolutely, absolutely, with all the power at my command, because they have no right to retrench. You are again going asking the High Court that you should be allowed to transport over. You are asking all the legal authorities that the Supreme Court should review. You are asking everybody to review your orders and again start mining. How can you approach these courts with your soiled hands, with dirty hands, when by doing retrenchments and layoffs or whatever, you are actually going and approaching the court with dirty hands? So we cannot accept that.